काणकोण अपघाताच्या प्रमाणात वाढ जायत आसा। दिसपट्टे अपघात आसताच। काणकोण मडगांव रस्त्यार कदंबा आनी दुचाकी मदी भिरांकूळ अपघात जाल्ल्यान दुचाकी चलोवप्याक मरण आयले, जाल्यार ताची घरकान्न जखमी जाल्या। मडगांव ते काणकोणचे रस्ते अशीर आशिल्ल्यान हे अपघात घडटात अशें थळाव्यांचे म्हणणे आसा। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यांतल्यान जेन्ना आमी मडगांव वयता तेद्या वेळाचेर जो आमकां करमल घाट मेळटा, ह्या घाटाचेर सातत्यान अपघात जायत रावताले आनी प्रामुख्यान जे एक मेजर वल्त आशिल्लें थंय तर जाताले देखून ह्या घाटाचें वल्त जे आसा ते जाग्यार घालचें अशें लोकांनी डिमांड केल्लो। कांय प्रमाणात सरकारान बोवाळ मारतले थंय लक्ष घातलें आनी तें वल्त जाग्यार घातलें। पूण आतां बाकीच्या कडेन जे आतां अरुंद रस्तो आसा त्या अरुंद रस्त्याचेर वारंवार अपघात जावपाची घटना आतां सातत्यान चालूच आसा। आयज खास करून सकाळच्या म्हायत्यांनी एक कपल्स काणकोण साकून मडगांवच्या दिशेन वयताले आनी मडगांवसान एक कदंबा येताले आनी त्या वेळाचेर कदंबा आनी त्या दोनी टू व्हिलर ह्या गाडयेचो अपघात जाल्या उपरांत जे कपल आशिल्ले ताची फाटली बायल आशिल्ली ती उचलून सायडीन पडली, जाल्यार जो गाडी चलोवपी रत्नाकर वेळी भुपर गांवडोंगरी हांगासर आशिल्लो तो गंभीर जखमी जालो। ताच्या उपरांत ताका 108तल्यान मडगांव हांगासरल्या हॉस्पिटलांत पावयलो। ताच्या उपरांत थंयसर कांय प्रमाणात खंय अर्दे वर ते पावणे एक वर ट्रिटमेंट करपा खातीर डिले जाला आनी ताका लागून खंय ताका मरण आयलें अशी आमकां माहिती मेळ्ळ्या। काणकोणच्या रस्त्यार दिसपट्टे येरादारी घोळटा। हे रस्ते अशीर आशिल्ल्यान दिसपट्टे अपघात जायत आसा। सरकारान हाचेर कितें तरी उपाय काडचो आनी येरादारी करप्यांक थाकाय दिवची थळाव्यांचे गाराणे। आमकां म्हायती लोकां कडेन मेळ्ळे प्रमाण आतां एक वरभर पयलीं अर्दवर पयलीं एक्सिडेंट जाला आनी ही गोबायलवाडे वताली ह्या दिसांनी वताली आनी एक बस सुद्दां कदंबा त्या बसीच्या आगी कंट्रोल भायर गेला आनी हांगा हें सांगपा म्हळ्यार आनी एक्सिडेंट जाला आनी मेजर म्हणटा तर दादल्याक माल आला घोवाचा गेले आनी बायल उसून पडली। हे आज न्ही हे दिसांतल्यान चार पांच जायत आसता। 4-5 वेळा दिसा जाल्ले बारीक एक्सिडेंट जाल्ले वता। आतां बारीक लोकांक कळना, मोठी जाता मेजर लोकांक कळटा कित्याक कारण म्हळ्यार रस्तो बारीक आसले, रुंद ना रस्तो आनी रुंद जावचो अशी मागणी करीत आसा। आनी एक दिसा आमगे पेपराचेर टीव्हीचेर आयकत रावतात पूण हें चालू जालें ना अजून म्हणल्यार बाकी कडेन पयलें काणकोणाकच हें जाल्लें आहा आनी रस्तो बारीक एक्सिडेंट जायत वताले आनी आमी हाकांता पावता धांवण अर्दवर जालें। आतां पुलीस वाडे येवन ते आनी पंचनामे बी करून तांगे फॉलबिडी पुलिसान केल्ले आहा आनी ताका एकलो बांबोळी घाल म्हणून आयकला। काणकोणच्यान मडगांव गेल्ल्यान तो खरो सालवार जाला। काणकोणच्यान मडगांव वयता आतां पयलींच्या काणकोणच्यान मडगांव कोणूच कोणाक टायम दिवंक शकना। वरांचे न्ही 1.5 वर एक वर 3 वर जाता एक वर जाता। हांगच्यान मेंगलोर वचून टायम दिवंक शकता मनीस पयल्या मेंगलोरचो म्हण टायम दिवंक शकता। तेच काणकोण 40 किलोमिटर मडगांव टायम कोण दिवंक शकना। त्या खातीर हें मातसो बेगान रोड करचो आनी पुलिशेचें काम कमी आनी जनतेचें हाल जाता तेमचें पळोवपाक जाय। एक्सिडेंट जाता हे जायत उरता दिसा 4-5 जाता एक्सिडेंट गाडी रस्तो बारीक आसल्यान वाहतूक तर खूब वाडली आसा अशें म्हाका दिसता। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर।